कितना लेता है इधर पार्किंग का? पार्किंग का 50। हाँ, और कुछ नहीं, उतना ही है, प्राइवेट। अभी प्राइवेट नहीं गाड़ी छोड़ता है अंदर? जीप है ना उनका। क्यों नहीं छोड़ता है अंदर गाड़ी? वो गवर्नमेंट का है ना, उधर इंक्वायरी कर। नहीं, आप क्या बोला अभी गाड़ी किधर पार्क करने का? हाँ, हमारा पार्किंग का है। और बाद में और कुछ नहीं, वो ऑफिस है, उधर से टिकट लेके उनका जीप रहता है। तुमको इधर कौन लगाया काम को? उधर है ना। हाँ, वो हमारा दूसरा का ओनर है, दूसरा ओनर। हे कुळ्या बाजारात एजंटांचे मनीस कांय टावट्स आनी एजंटांनी पर्यटकांची लूट चलयल्या. कायद्यान धंदो करतल्या दुधसागर टूर ऑपरेटरांनी प्रकरणाचेर हुस्को उक्तायला. आयज आमी आसा दुधसागर वॉटरफॉलाचेर आनी मुद्दाम जाणून घेवपाक आयिल्ले आयज की जे हांगासर डेली ऑनलायन बुकींग जाता आनी जेन्ना बुकींग करता आनी ट्युरिस्ट जेन्ना हांगासर येता तेन्ना तांकां बुकींग मेळना आनी ते मुद्दाम खबर काडपाक लागून जेन्ना आयज दुधसागर टूर्स ऑपरेटर एसोसिएशन अध्यक्ष अशोक खांडेपालकर हांकां मेळ्ळे तेन्ना ताणें कितें फॅक्ट तो सांगलो की ऑनलायन बुकींग ह्या गांवच्याच भुरगे करप. 20 जीपी 25 जीपी एकट्याक तेंचेर गॅस्ट ना, कोण ना, कोण ना. आनी हें इलिगल जी पार्किंग चलता हांगा, त्या पार्किंगाक भितर रावप आनी हांगा लायन रस्त्याक तेंकून पासून लायन लागली की तेणी थंयच गॅस्टांक देंवता आसतनाच सांगप गॅस्टांक की एके गाडयेक 1600 रुपया. जर कोणी ऑनलायन बुकींग करतलो जाल्यार तेजी ओरिजिनल आयडी आनी मॅसेज मोबायलाचेर आयिल्ली ती हांगासर तांकां हांगासर जेन्ना ट्युरिस्ट येता हांगासर दुधसागर वॉटरफॉलाचेर तेन्ना ती दाखोवची पडटली. आमी खंयचीच स्क्रीनशॉट हांगा यूज करिना. आमकां डायरेक्ट ऑनलायन तुवें केल्लो तो मनीस जाय कावंटराचेर तुजी आयडी घेवन विथ आयडी. ही आयडी ना जाल्यार आमी तांकां भायर काडटा. विथ he ID ना जाल्यार म्हणटात ते हांगासर झगडीं करता. आनी हितून कांय मोजके ड्रायव्हर आहा ताका कोण विचारना आनी ताका एरेस्ट केलो जाल्यार सोडटा, पयर ताका आमी कंप्लेन करतले एरेस्ट केलो. गोंयच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.